आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं तुमी आयकतात कोंकणींतल्यान खबरो. मुखेल खबरो. गोंयच्या खेळगड्यांक बरें प्रशिक्षण तशीच बरी साधन सुविधा दिवपा खातीर गोंय सरकार वावुरता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोळंगुटेचे आमदार मायकल लोबो हांणी मंगळारा गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळ अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. भगवान बिरसा मुंडा हांच्या 150व्या जयंतीच्या फाटभुंयेर आदिवासी कल्याण खात्यान राज्यांत विंगड कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांणी दिल्या. भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या आदेशा प्रमाण गोंयांत आयज सावन खासा मतदार वळेरी उजळणीच्या कामाक सुरवात जाल्या. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयच्या खेळगड्यांक बरें प्रशिक्षण तशीच बरी साधन सुविधा दिवपा खातीर गोंय सरकार वावुरता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते फिडे वर्ल्ड कप चॅम्पियनशीप वरवीं घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. गोंयांत आतां कितल्योशोच आंतरराष्ट्रीय कार्यावळी जातात. खेळा मळावयल्या अश्यो कार्यावळी करपाक गोंय सरकार सदांच तेंको दितलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. खेळा संघटनांनी बरे खेळगडी तयार करचे अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलां. ह्या वेळार बुद्धीबळ खेळांतले नामनेचे खेळगडी तशेंच ग्रँडमास्टर विश्वनाथन आनंद हाजीर आशिल्ले. बुद्धीबळाचें लेवल आतां वाडलां. बुद्धीबळ खेळाची उमळशीक फकत हो खेळ खेळप्यां मदींच न्हय तर खेळ पळोवप्यां मदीं वाडिल्ल्याचें चित्र आतां पळोवपाक मेळटा. गोंय राज्य हें फिडे सारक्या चॅम्पियनशिपी खातीर अनुकूल वातावरण दिवपी सुवात आसा अशें ह्या वेळार विश्वनाथन आनंद हांणी उलयतना म्हळें. ह्या वेळार तांणी बुद्धीबळा विशीं आपले अणभवूय शेअर केले. Things about modern audiences and the chess audience has grown a lot, so we have to address multiple audiences, is that they want different kinds of formats. Different formats are popular and we have to address that, so there is always a trade-off, but I think it's clear. The total World Chess Championship will provide seats to the candidates and we keep the classical world title above the कोळंगुटचे आमदार मायकल लोबो हांणी आयज गोंय राज्य साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष म्हूण ताबो घेतलो. चालू आशिल्लीं कामां पुराय करप तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतलीं भलायकी केंद्रां, शारांतलीं भौशीक भलायकी केंद्रां, भौशीक शौचालयां आनी गांवगिऱ्या वाठारांतली साधन सुविधा सुदारप ही आपली मोख आसतली अशें लोबो हांणी सांगलें. गोंय साधन सुविधा विकास महामंडळाच्या वतीन ज्या प्रकल्पांची कामां सुरू आसात ती डिसेंबर 2026 मेरेन पुराय करतले. कामाचो दर्जो आनी उदरगतीचो आढावो हांव घेतलो अशें मायकल लोबो हांणी म्हळां. मुळाव्या भलायकी केंद्राची दुरुस्ती आनी हॉस्पिटलांच्या कामांक प्राधान्य दितले अशें तांणी म्हळां. कांय पर्यटक हॉटेल वा क्लबांनी वायट वागणूक घेतात, तरी हॉटेल वा क्लबाच्या कर्मचाऱ्यांक कायदो हातात घेवपाचो अधिकार ना. गोंय हें पर्यटन स्थळ आशिल्ल्यान पर्यटकांचे सुरक्षेचो प्राधान्यान विचार करपाक जाय. वायट वागपी पर्यटकांचेर कारवाय करपाचे आदेश मुखेलमंत्र्यांनी पुलिसांक दिवप गरजेचें आसा. हे खातीर मुखेलमंत्र्या वांगडा आपूण भासाभास करतलो अशें लोबो हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. Today, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant has given me this responsibility as a chairman of JSIDC. I will work with the entire team of JSIDC and see that the works which are in progress of construction of primary health centers, community health centers, our hospitals, GMC hospital and so many other works which are going on, we will complete them successfully and also take up new projects. भगवान बिरसा मुंडा हांच्या 150व्या जयंतीच्या फाटभुंयेर आदिवासी कल्याण खात्यान राज्यांत विंगड कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांणी दिल्या. ते आयज पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. जल, जमीन आनी जंगलाच्या संरक्षणा खातीर ब्रिटीश काळांत भगवान बिरसा मुंडा हांणी जें काम केलां त्या कामाचो, तांच्या विचारसरणीचो प्रसार आनी प्रचार करपाच्या हेतान 31 ऑक्टोबरा सावन राज्यभरांत आदिवासी समाजाक सक्षम करपाच्या हेतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन करपाक आयिल्ल्याचें मंत्री तवडकर हांणी ह्या वेळार सांगलें.
हे शिवाय 5 नोव्हेंबरासावन राज्यात मुखिया संमेलनाचे आयोजन करतले. तशेंच आदिवासी समाजातल्या सरकारी अधिकाऱ्यांचे 6 नोव्हेंबराक मडगांवां रवींद्र भवनात खासा संमेलन आयोजित करतले अशें तांणी सांगलां. ह्या संमेलनात फुडल्या 10 वर्सां भितर गोंयच्या आदिवासी समाजाची उदरगत कशा पद्दतीन करूं येता ताचो रोड मॅप तयार करून तो 2 ते 3 म्हयन्यां भितर प्रत्यक्ष चालीक लावपाच्या नदरेंतल्यान काम जातलें अशी माहिती मंत्री तवडकर हांणी दिल्या. 8 नोव्हेंबराक दनपारां 3 वरांचेर सांखळे भगवान बिरसा मुंडा सांस्कृतीक संमेलनाचो उक्तावण सुवाळो जातलो. राज्यांतल्या हेर म्हालांनी लेगीत ह्या संमेलनाचें आयोजन जातलें. 13 नोव्हेंबराक काणकोणा शोभायात्रा तशेंच पदयात्रेचें आयोजन केलां. जाल्यार 15 नोव्हेंबराक राज्यभरांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान थेट मडगांव मेरेन बायक रॅलीचें आयोजन केलां. ह्या रॅलींत 8,000 बायकर वांटो घेतले अशी माहिती तवडकर हांणी दिल्या. राज्यांतल्या सुमार 100 शाळांनी भगवान बिरसा मुंडा हांच्या जयंतीच्या फाटभुंयेर विंगड सर्तींचें आयोजन ह्या काळांत करपात येतलें अशी माहिती तांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. रणजी करंडक एलीट क्रिकेट सर्तींत गोंयच्या पंगडान पंजाबाचेर जैत जोडलें. मंथन कुटकर, कर्णधार स्नेहल कौठणकर हांणी अर्धशतक मारलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। परतून एक फावट येवकार. लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आणि गोवा शिपयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक फुकट जिवीत गरजेच्या वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्राच्या सुमार 125 दुयेंतींक ह्यो वस्तू वांटपांत आयल्यो. गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर वर्सा क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वांटता. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखले, लोटले, फोंड्या ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर भलायकी केंद्रांत चालीक लायली. ह्या वेळार गोंय शिपयार्डाचे मुखेल भलायकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, चिखली भलायकी केंद्राचे अधिकारी कार्यावळ समन्वयक सुरेश बोरकर, फोंडा लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकर, सचिव सुदीप सिंग, खजिनदार निलेश फडते आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मदतीच्या रुपान संवसारभर पावता आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले लायन्स क्लब खरेंच खूब बरें काम करता अशें समन्वयक सुदेश बोरकर हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. लायन्स क्लबाचे वांगडी समाजांतल्या अंत्योदय तत्वां मेरेन मदत पावोवपाचें काम सदांच करतात आनी फुडाराक फोंड्या लायन्स क्लबा कडल्यान जायत्यो उपेगी कार्यावळी चालीक लायतले अशें तांणी सांगलें. गोंय शिपयार्डांतल्यान जायत्यो सामाजीक उपेगी कार्यावळी चालीक लायतात अशें डॉ. वेदपाल तारी हांणी सांगलें. क्षयरोग दुयेंतींक ल्हान ल्हान मजत मेळोवपा खातीर फाटल्या वर्सा सावन लायन्स क्लबाच्या सहकार्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडटात. काल राती बांबोळे हांगा जाल्ल्या भिरांकूळ रस्तो अपघातांत भारतीय सेपाक टॅक्रो महासंघाचे अध्यक्ष आनी संवसारीक सेपाक टॅक्रो महासंघाचे उपाध्यक्ष योगेंदर सिंग दहिया हांचे सयत सेपाक टॅक्रो महासंघाचे सल्लागार आनी राष्ट्रीय रेफ्री अंकीत कुमार बलियान हांकां दुर्दैवी मरण आयलें. पणजे सावन मडगांव येता आसतना पणजेच्या दिकेन वचपी एका टँकरान तांचे गाडयेक धपको दिल्ल्यान हो अपघात जालो. ह्या अपघातांत दहिया आनी बलियान हांकां आगताक मरण आयलें. गोंय सेपाक टॅक्रो संघटनेचे अध्यक्ष आनी आदले पालवी मुखेलमंत्री चंद्रकांत कवळेकार हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या सप्तकांत गोंयांत जाल्ल्या राष्ट्रीय सेपाक टॅक्रो सर्ती खातीर हे दोगूय गोंयांत आयिल्ले. सध्या गोंयांत राष्ट्रीय सेपाक टॅक्रो प्रशिक्षण शिबीर चालू आसा. ह्या शिबिराची पळोवणी करपाक ते मडगांवांत राविल्ले. काल पणजे एका कामा खातीर ते गेल्ले. परत येतना रातच्या वेळार हो अपघात घडलो. तांच्या दुखेस्त मरणा खातीर सेपाक टॅक्रो महासंघाचेर दुख्खाचे ल्हार पातळ्ळां अशें कवळेकार हांणी सांगलां. भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या आदेशाप्रमाण गोंयांत आयज सावन विशेष मतदार वळेरी उजळणीच्या कामाक सुरवात जाल्या. मतदार वळेरी संबंदीत हरकती, मतदार वळेरींत नांवाचो आस्पाव करप किंवा नांव वगळावप, दुरुस्ती आनी हेर संबंदीत सेवां खातीर नागरिकांक मजत करपा खातीर उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय आनी विधानसभा मतदारसंघाच्या संबंदीत मामलेदार कार्यालयांनी हेल्प डेस्क सुविधा चालू केल्या. पणजे वेधशाळेन दिल्ली म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरां राज्यांत खंयचेच वादळी वारो वा जोगलाची घडणूक घडूंक ना. तशेंच उटंगाराचो पावस पडिल्ल्याची नोंद ना. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो.
गोंयच्या खेळगड्यांक बरें प्रशिक्षण तशीच बरी साधन सुविधा दिवपा खातीर गोंय सरकार वावुरता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोळंगुटेचे आमदार मायकल लोबो हांणी मंगळारा गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळ अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. भगवान बिरसा मुंडा हांच्या 150व्या जयंतीच्या निमतान आदिवासी कल्याण खात्यान राज्यांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांणी दिल्या. आनी भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या आदेशा प्रमाण गोंयांत आयज सावन खासा मतदार वळेरी उजळणीच्या कामाक सुरवात जाल्या. हाचे मुखावेलें खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार. 7:30 जाल्लीं आसात आनी आतां आयकुयात चावडेर